हॅलो फ्रेंड्स, तुमकां सगळ्यांक म्हज्या चॅनलाचेर परतो एकदा येवकार। आज आमी करतली गोवन फेमस तांतयाचें हुमण। सो ताज्या खातीर आमकां जाय पडटले एक बारीक कापिल्लो कांदो आनी मसालो वांटपा खातीर हे सगळे मसाले आमकां लागतले। अर्दो व्हडलो लांब कापिल्लो कांदो आनी हे सो आतां चला तांतयाचें हुमण करपाक सुरवात करूया। एका आयदनान हांवें इल्लें तेल घेवन तातूंत जो लांब कापिल्ल्यो मिरसांगो आसा, जो मेरेन आमचो कांदो तळशिता तितले वेळार आमी आमचो जो मसालो आसा तो भाजून घेवया। तवो दवरलो हांवें आनी तव्याचेर जितले बी सगळे आमचे मसाले आमी काडून दवरिल्ले ते तळसुपाक घातले। एक मिडियम फ्लेमीचेर जर तुमी तवो दवरीत जाल्यार 5 ते 7 मिनटांनी हे सगळे मसालो भाजून जातकूच मातशे वेळ न्हिवपाक दवरया आनी न्हिवून जातकूच मागीर मिक्सराच्या जारान घालून बारीक फायन पेस्ट करून घेवया, जशें की तुमकां आतां व्हिडिओन दिसतलें। मिक्सराच्या जारान हांवें हळद घालूंक ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी वाट्टनाच हळद घालूंक शकता। हांवें हळद मागीर घातल्या, तुमकां जाय तशें तुमी। जो कांदो आमी तळसुपाक दवरिल्लो तो तळसून जातकूच भितर आमी ही ग्रेवी ऍड करतली। ग्रेवी ऍड केल्या उपरांत मातशे वेळ मिडियम फ्लेमीचेर ताका बॉयल येवपाक दिवपाचो। ताचे उपरांत हांवें तातूंत हळद आनी मीठ घालें आनी बरें धवळ्ळें। हळद आनी मीठ धवळून बरे भशेन मिक्स केल्या उपरांत एक बॉयल आयल्या उपरांत ग्रेवी भितर हांव तातूंत डायरेक्ट तांतयां फोडून घालतलें। ते कशें हांव घालता ते तुमी मातशें पळयात। तांतयां फोडून घालता आसतना मातशें केअरफुली आनी स्लोली घालूंक जाय आनी एका जाग्यार तांती फोडून घातलां थंयच परतें तांती फोडून घालप ना। आतां हांवें वयर तांती फोडून घातलें, बाकी दुसरी तांतयां हांव दुसऱ्या जाग्यार तांतयां फोडून घातले उपरांत सगळीं बॉयल येसर शिजसर तश्शी दवरपाची आनी ग्रेवी बिलकूल धवळपाची ना। ग्रेवी जर तुमी धवळ्ळी जाल्यार सगळीं जी तांतयां फोडून घातल्यां ती ग्रेवी भितर मिक्स जातली आनी सगळीं आनी हें पळयात आमची तांतयाची ग्रेवी रेडी जाली। आतां आमी ती सर्व करतली नॉर्मल गोवन रायस, पिळिल्ली कडी, सालाड आनी एक उकडिल्लो आवाळो। तुमी बी करून पळयात एंड डू लेट मी नो। कितें जर डावट आसा जाल्यार म्हाका कमेंटान विचारा। ओके, बाय।